तुका म्हणे माझे तुका म्हणे काही न मागू नको. तुका म्हणे माझे नाही. तुका म्हणे काही न मागू आधी. तुका म्हणे काही न मागू आधी. जेव्हा पाय पडवायला त्यांना एक टेम्पो येयली हांगा हांगा थांबली जाल्यार तो टेम्पो टाकये बुडाड डिझल ना गाडी येयली हांवें वचून पळयले टेम्पो आरे पता तुगे गाडयेक टाकी फुटल्या तें अशें कितें तो म्हणलो आपल्याक खबर ना तेन्ना ताणें कितें सांगलें आपल्याक खबर ना तें देवीन आपल्या हांगा वाडलो ते ड्रायव्हरान सांगलें म्हाका मागीर तेन्ना दुसरे टेम्पो घेतले आपूण हाडली गाडी टाकी काडली उजो व्हरून अजून हाडली आनी डिझल घेवन येयलो मागीर तो टेम्पो गेलो अशें देवीचे सासाय आसा देवीचो चमत्कार म्हणजे हांव सांगूंक शकना कित्याक आमी आतां 2015च्यान हांव हांगा येता पूण वर्सान वर्स हांगचो हें वाडत आसा आनी तिचो चमत्कार लोक पळयतात आनी ताका लागून हें वाडत आसता देवीचें आनी येयत आसतात लोक तशेंच हांगा सगळें सोयी बी सगळें बरें आसा सगळें कांयच हें घेवपाक गरज ना लोकांनी सा बिंदास येवचें हांगा दर्शनाक बरें करून हें करून साडीन करून घेवचें आनी फुडलें कितें आसल्यार देवी कडेन मागोन घेवचें तुगेलें सगळीं मनोकामना पूर्ण जाता हांगा येतरीत हें म्हाजी एक्सपिरियन्स आहा म्हाका ताका लागून हांव तुमकांय सांगता तुमी सगळ्यांनी येवचें हांगा बरें करून आनी तें बरें करून देवाचें दर्शन घेवन देवा कडेन मागोन घेवचें आनी तुमचें कार्य करून घेवचें गवळादेवी जात्रे श्री गवळादेवी देवस्थान जात्रोत्सव 2025 आम्ही गावकरी मंडळींनी आणि कार्यकारी समितीने मोठ्या प्रमाणात आम्ही भक्तगणांची सोय करायची इकडे व्यवस्था चालू आहे आणि तसेच रस्त्याचे कामे किंवा इकडे भक्तगणांना आलेल्या पाण्याची व्यवस्था किंवा इकडे त्यांची रांगाची व्यवस्था किंवा भरपूर सगळे आमचे गावकरी मंडळी करत आहे आणि सगळ्या भाविकांना आलेल्या शांतचित्ताने दर्शन द्यायची कार्यकारी इकडे आमच्याकडे चालू आहे आजच्या दिवसाला आणि उद्यापासून सकाळी 7 वाजल्यापासून दर्शनासाठी चालू होणार दुपारी 12 वाजता देवीला चीर नसवण्याचे कार्यक्रम होणार त्याच्यानंतर महाप्रसाद होणार त्यानंतर संध्याकाळी भजनाचा कार्यक्रम कीर्तन आणि त्यानंतर पावणी त्यानंतर भक्तांच्या खास मनोरंजनासाठी नाटक होणार आहे कसं भक्तांचा रिस्पॉन्स कसं काय असतो भक्तांचा म्हणजे दरवर्षी इकडे भक्तगण जे कमीत कमी 10,000 15,000 ते 10,000 भक्तगण इकडे वाढत आहे वर्षानुवर्षी नमस्कार गोंय आनी कर्नाटक हेजे भितर पडटा आमी जोडा तालुका आसा तितून जर पळयत जाल्यार गवळादेवी ही नामांकीत अशी देवीची हांगा बसस्थान आसा आनी देवीची वार्षिक जी पुजा आसा किंवा जत्रा आसा ती मोठ्या थाटामाटान मनयली वयता आमी पळयतात की अनेक देवी ज्यो आसा देव आसा तशेंच देवसार आसा किंवा राक्षस आसा हेंची खंय तरी एक पुर्वजांनी दवरले एक स्थापन केल्ली एक जागा आसा आनी त्या हाकेक पावणारे देव आसा किंवा जाग्याचो देवसार आसा अशी देवी जर पळयत जाल्यार गवळादेवी ही नामांकीत देवी हाकेक पावणारी आनी नवसाव पावणारी अशी देवी आसा आनी सुखदुखाक सदांच जे भावीक आसा ताका साथ देणारी देवी म्हणून वळखली वयता आमी पळयतात की गोंयच्यान येता आसतना कशी खडतर वाड जी आसली पयलीं आनी आयज जर पळयत जाल्यार कितलो डेवलप जाला कितलो रस्तो बरो केला हें पळोवपाक मेळटा पूण पयलींच्या काळाक सुद्दां लोक ह्या देवी खातीर गोंयच्यान येताले तशेंच कर्नाटकाचे जे लोक आसा ते सुद्दां हांगा मोठ्या भक्ती भावान हे देवीचे पुजा तशेंच तिजे मनोकामना जी आसा मनांतली इच्छा आसा ती तिचे फुडें सांगपा लागून येताले हांगा अनेक चमत्कार जे आसा ते चमत्कार तुमकां देवीच्या माध्यमांतल्यान पळोवपाक मेळटा युट्यूबाचेर गेले जाल्यार देवीचो चमत्कार तुमकां दिसून येता इतिहास जर आसा तो इतिहास जर पळयत जाल्यार इतिहासाक सुद्दां देवीचे खंय तरी नोंदणी जी आसा आनी चमत्कारीक देवी म्हणून वळखली वयता आयज गोंयच्यान सुद्दां अशेच भावीक जे आसा फाल्यां जात्रा आसा आयज भावीक मुद्दाम येयल्ले आसा आनीक ह्या भाविकांनी हांगा दर्शन घेतलें आसा आपल्या मनाची इच्छा जी आसा किंवा मनाक कितें दिसता ते देवी कडेन मागोवन घेतलें आसा पण अशी इच्छेक पावणारी देवी जी आसा गवळादेवी आसा आनी त्या गवळादेवीचो उत्सव जो आसा तो फाल्यां थाटान माटान हांगा साजरो केल्लो वयतलो गोंयच्यान हजारांनी जे भावीक आसा ते देवीच्या दर्शनाक येता इतल्या खातीर की ही देवी खंय तरी हाकेक पावणारी आनी उल्याक साथ देणारी अशी ही देवी आसा इन गोवा खातीर उदय देवीकर सांगे.